बाळी उदकाचे पायप फुटिल्ल्यान फाटले 8 दीस जाले उदकाचो इबाड चल्ला. गसगशांनी उदक व्हांवता. चिंतेची गजाल म्हटल्यार सध्या राज्यात गोरवांक कातीचो रोग जाला. हे व्हांवपी उदक गोरवां पितात, तेच उदक लोकां मेरेन पावले जाल्यार हो रोग पातळू येता. थळाव्यांनी भंय उक्तायला. आज तुमी पळयतात म्हादई खातीर आख्खे गोंयभर लोक उठले कडेन आसात आनीक सगळे लोकांचें म्हणणें आसा की म्हादई जर कर्नाटकान डायवर्ट केली आनी केल्ल्यान जमा आसा ही जाल्यार सगळी उदकाचो जो स्रोत आसा हो उदकाचे गोंयकारांक त्रास जातले म्हणून. पूण आमचो जो सरकार आसा हो उदकाचेर गंभीर ना, जे डिपार्टमेंट आसा हेंय गंभीर ना हें आमी तुमकां दाखयतात. आज बाळ्ळी हॉस्पिटल जें आसा थंय पायप फुटले कडेन आसा आनी हे फुटोन 8 दीस जाले, पूण हांगा पीडब्ल्यूडी आजुनूय हे पायप फुडोवपाची करना. आनीक लोक जे उदक पिता हांगचे हे गोरवां जी पिता उदक, जनावरां उदक पितात ती लोक पितात आनी अशें करून जर उदक लोक पिवपाक लागले, गोरू पितात कितेंय डिसिजीस रोग आयले कडेन आसा गोरवांक आनी ह्या रोगाचेर जर ह्या हितून ही जी गोरू उदक पिवपाक लागली जर मुखार जातलें कशें? पीडब्ल्यूडी ऑथॉरिटी आसा, आमी हेचे पयलीं सांगतात हे फक्त म्हयन्याचो पगार घेवपा आसा, काम करपा ना. काम करपा जर आसले जर हे उक्ती दवरना आसले हांगा दिसाक हजारान लिटर उदक जें आसा हें वेस्ट जाता. हांगा कितें आतां पळयना म्हूण कळना. सरकाराक जर जाय जाल्यार सरकाराच्यान कितें करूं येता, पूण सरकार असली कडेन पळोवपाक ना. हें जर उदक जर आज आमी जर सांबाळून दवरलें जाल्यार इन फ्युचरा आमकां हें उदक बऱ्या पडटा, ना जाल्यार म्हादई खातीर बोवाळ मारता पळय न्हू ते ह्या उदक आमकां गोंया मारचें पडटलें. हें आनी चड करून सावथ गोवा इतलो साळावलीचो डॅम आसून सुद्दां आमकां हाल काडचे पडटले. पूण ऑथॉरिटीन हेचेर बेगीच्या बेगीन इन्क्वायरी करची आनी हेचेर जे कोण हांगा नेग्लिजन्स करतात वर्कर हेचेर एक्शन घेवचें म्हूण लोक मागतात, ना जाल्यार हें अशेंच उरतलें आनी ही गोरू जी आसा ही उदक हांगाच पिकतली. हें जें उदक गोरू पिवन तुमकां खावपाक पडटा, कितें दिसता हेचेर? कितें गोरू पिवन पूण तें उदक आमकां जावपाक शकता न्हय, तेतूंतल्यान कितें लेप्टोपायरोसीस कसलें दुयेंस जावंक शकता. तेका लागून तें आमकां कितें तरी हें करपाक जाय न्हू, तेका इन्क्वायरी पीडब्ल्यूडी हय तें निवळ करपाक जाय आनी लोकांक थोडी लोकांक उदक नासून कसली त्रास आसा आनी तें फोडून घालतलें सगळें. हें जर गोरू बी पिली कितें डिसिजीस जावपाक शकता? लेप्टोपायरोसीस जावंक शकता. नवो रोग आयले कडेन आसा कितले रोग जाता उदका पासून, मेन तें उदक हें जाता न्ही तेतूंतल्यान कसलें दुयेंस जावंक शकता, डायरिया जाता आनी कितें जाता तशें लोकांक भुरग्यांक इन्फेक्शन जावंक शकता. बेगीन मातशें करपाक जाय तें मातशें तुमी वयर ऑफिसरां सांगून मातशें पळोवपाक लावपाक जाय. गोवा 3 खातीर बाळ्ळी साकून रमेश नायक रावत.